नमस्कार मित्रांनो, हांव टिमरे उलयतां. आयज आसा आमी अन्नपूर्णा नगर पळया बीबी बोरकर रोड बिट्टोणा टोड्डा वयता ह्या सायडीक आनी ह्या सायडीक ओ कुकेरो सर्कल. फाटल्या दिसांनी हांगा कंप्लेनी आसताले की लोक हाडटात आनी गार्बेज उडयता. हांगा एक्चुअली गार्बेज ते हाडून फूल कलेक्शन करून ते गार्बेज हांगाच्यान व्हरताले, मात लोकय हांगा हाडून उडयताले. डोर टू डोर कलेक्शन जाता तरी हांगा लोक हाडून उडयताले. तरी तुम्ही पळयता ह्या सायडीक दवरलेले आसा गार्बेज. मागीर सालवादोर म्हूण पंचायत त्या सरपंचान बरे इनिशिएटीव घेवन हांगा बॅनर लायले. त्या खातीर खुबशे गार्बेज उडोवपाचे हांगा कमी जाल्ले. सो फायनली आमी हांगा पळयता आयज जाल्यार पळया गार्बेज हांगा आसा. फायनली आमी पळयता जाल्यार सालवादोर पंचायतीन आतां बोर्ड मारलेलो आसा. बरी गजाल ही. पळयात, मातसो बोर्ड व्हडलो जाय आसलो की लोकांक दिसना, हो दिसल्यार पुरो. पळयात, आनी हेचेर बरयल्लें आसा की फायन 5,000 फॉर फर्स्ट अटेम्प्ट अँड सेकंड अटेम्प्ट इज 10,000. वेल डन सालवादोर पंचायत. आनी अशी आमकां म्हायती येता की हर वॉर्डान हे बोर्ड मारलेले आसा. सालवादोर म्हणून पंचायतीचे वॉर्ड आसा, त्या पंचायतीन हे बोर्ड मारलेले आसा. बरें आसा. तरी हांगा म्हाका दिसता म्हाज्या हितून हांगा गार्बेज उडोवपाचे कमी जातले. फाटल्या दिसांनी आमी व्हिडिओ काडलेले. लोक हांगाच रेजिडेंट कोण रावता, ते भाड्याक रावता कोण खबर ना म्हाका, आनी हांगा गार्बेज उडयताले. परत आमी इन्स्पेक्शन करूया, पळोवया की गार्बेज आसा काय ना ती. बरी गजाल सरपंचान घेतलेली आसा. हांगा पयलींचो बोर्ड काडलेलो आसा, काडून ताका खंय उडयल्लो आसा पळोवया आमी. थंय बोर्ड दाखयता तुमकां. तो बोर्ड खूब पोन्नो आसा. जाल्यार फाटल्या म्हाका दिसता कितल्याच वर्सां सरपंचान लायला आसतलो तो बोर्ड. हांगा एक स्पॉट आसा, लोक हांगा हे उडयताले गार्बेज. तो पळोवया. हांगाय तेंच्यांनी बॅनर मारलेले. बॅनर तरी गायब जाल्लो आसा, मात तो बोर्ड काडून हांगा लायल्लो आसा. हांगा सुद्दां लोक हाडटा आनी उडोवन घाण करताले. सो बॅनराचो सुद्दां इम्पॅक्ट बरो जाल्लो आसा की लोक खुबशे कमी जाल्ले आसा. सो कोण व्हिडिओ पळयता तांकां सांगूंक सोदता हांव, 5,000 अँड 10,000 आसा सेकंड अटेम्प्ट. रिक्वेस्ट करता हांगा कोणानूच गार्बेज उडयचे न्हू आनी परवरी क्लीन दवरचे. सगळ्या वॉर्डांनी म्हणटा हांव, होच एक वॉर्ड न्हू, सगळ्या वॉर्डांनी क्लीन दवर पळय. आनी हांव अनेकदां थँक्स म्हणटा सरपंच नम्रता चोडणकाराक. तेंच्यांनी इनिशिएटीव घेवन हो बोर्ड केल्लो आसा आनी आमी तेंच्या कडल्यान बायट घेतले जशें ते आमकां मेळटा तशें, आनी तांकां विचारतले आनी कितें तेंचो फ्युचर एक्शन आसतलो गार्बेजी खातीर. थँक्यू.